गैसा शिगडी वोल्या आनी नोड वोले सोगले मिक्सर बीन आनी लाइट्स वोले देव वोले ओलतोरींतले आनी ते दीव लायताय तें वोयलां ब्रासाचे कोंसलात वोयले दोन आनी आंडियो वोयले एलुमिनियम आनी एक कोपरो वोयला दोश कोताय तो आनी एक मोडकी आनी तेश कोन बारीक बारीक जायतें सामान नोड पिकास मागीर पारोय आनी जायतें सामान अशें कोन कोयत्यो घरांक कांयच दवरलो ना सगलें वयलें भितू सगलें ग्रिलांतल्यान ग्रील कातोलें कोणा भुरग्यां धाड आसता भितू आनी फाटलीं दार ओपन केलां हांगा कोणा चोरां दवरलीं मुगो भुरग्यांक तुज्या बायलाक आनीक दादल्यांक तेन्ना हांव चोवपाक गेलो तुज्या गेल्यार तें धरून मारलो बांदून आयलो रे रोखडे पुलिसीक इनफॉर्म केल्लें आनी मागीर तेणी ते इन्क्वायरी करूंक लागले मागीर तेणी पयलीं आठ दोन तीन चार दीस पयलीं एक घर चल्लो मस्ता आनी आतां तें घर छोटा सोडून आतां कमील कमीस म्हणटा तेणी धरलें ताका आनी तेणें धरून तें सगळ्यांक एकठांय करून धांव गेलें धांव मारलें सगळें एकठांय जावन लोकांनी धरलें ताका आनी धरून निघाडलें आनी कितू जाणां एरेस्ट केलें एरेस्ट म्हळ्यार चार बायलां आहाय आनी पांच बायलां टोटल पांच बायलां आहाय आनी एक भुरगो आहा आनी एक प्रेग्नंट बायल आहा तेंचे तेंच तो भुरगो सांगत ते भाशेन उणें म्हणटा पांच स घर फुडें म्हणटा हिंगा म्हणजे बंद घरां आहाय सो तें दाखयता तें घर दाखयता तो भुरगो दाखयता आनी ते लोकांनी तेका विचारला खंय खंयची घरां हांवें कामां ती तेंक पुलिसीन वयली हय तेंक पुलिसीन पुलीस घेवन गेले तेका आनी इन्क्वायरी करपाक लायल्या आनी आतां पुलीस कंप्लेन करून आमी त्या पुलीस स्टेशनार सगळें हें करपाक Video journalist Alfred Fernandez from Margao for HCN.